एक 85-year-old बायलेचेर सेक्शुअल असॉल्ट जाला आणि तोय बी सेक्शुअल असॉल्ट 35-year-old दादल्यान केला. वो 35-year-old दादलो कॉन्फिडन्स ट्रिक्स्टर. विश्वासघात म्हणटा तो आयकला आसता तुम्ही. विश्वासघात करपी दादलो तो तिचे शॉपार येवन तिचे कडेन बसून खबरो मारपा लागलो. तिचो विश्वास जिखलो. तिका दिसलें आपूण जाणटी आनी कोण तरी भुरगो आपल्याचो केअर घेता, आपल्याक उलयता आनी आमी म्हणटा जाणटेपणान कोणाचे कडेन उलोवपा जाय. उलयल्यार तुजी मेंटल हेल्थ बरी उरता. ते दृश्टीन ती गेली आसतली. पूण हो घातकी हाच्या मनात सदांच घात आशिल्लो आनी हो पयलो घात न्ही तसो. ताणें 9 वर्सांच्या भुरग्याक मोलेस्ट केल्लें आसा, चोरी केल्ली आसा स्कुटराची. इतलेंच हांव जाणा. म्हापसा 9 वर्सांच्या भुरग्याचेर ताणें अत्याचार केलो तो जाणा हांव. त्या भायर वेर्ना पुलीस स्टेशनाचेर ताची चोरी आसा आनी हो आमी ताका म्हणटली शिटर म्हणून, हिस्ट्री शिटर. आनी कितल्योच केसी आसा ताचेर. हो मनीस बरें रूप घेवन वेगवेगळीं नांवां घेवन अत्याचार करीत आसा. तर ते बायलेक तांणी शॉपाचो शटर डावन करून तिचे वयाचेर, तिच्या शरिराक सुद्धा कोणी हात लायत जाल्यार दुखपाचें. तांणी तिचेर अत्याचार केला. लैंगीक म्हणपा शकना हांव, कारण जे एक्शन तांणी केलां ते दृश्टीन लैंगीक. पूण अत्याचार केला आनी ताका पाडन करचें न्ही. गोंयांत आज हांव स्पश्ट म्हणटा, केन्ना म्हणून हांवें हें बायलांक सुरक्षा ना. आनी बायलांक सुरक्षा ना कारण चलपा वता त्यो बायलो म्हजे कडेन दर दिसा येवन सांगतात कोण तरी तांचो पाटलाव करता म्हणून, कोण तरी तांकां स्टॉकिंग करता, तांकां हात लावपाचे प्रयत्न करपा, तांकां स्टॉप करपाचे प्रयत्न करता, तांच्या हातान नंबर घालता आपलो. जाल्यार सुरक्षा म्हणजे कितें? हय, एम्पावरमेंट जाता, पूण आपूण एक गुंडा कडेन झगडपाक शकना न्ही. हांव आतां चलपाक म्हज्या भलायकेक लागून, म्हजो रायट तो. आनी हे लोक म्हणटा ते सादे लोक न्ही, बरे शिक्षीत लोक, तांचेर बलात्कार जातात, तांचेर अत्याचार जातात. आमची भुरगीं तरी कोणूय सोडीच ना. तर म्हाका दिसता जी गोश्ट 6 म्हयन्यांच्या भुरग्याचेर बाकी स्टेटीन जाला ते आज आमच्या गोंयान हे जाणटे बायलेचेर जाला. कारण तुम्ही जाणा आसतले की आफ्टर सर्टन एज आमचे दुसरे भुरगेपण येता आनी हे तिचे शरिराचे दुसरे भुरगेपण. तिका माया करून, तिची सेवा करून आमी तिची पुजा करपाची. कारण तिका इतलो अनुभव आसा, इतली बरी बायल ती. तिचेर आमी असलो दबाव हाडटात जाल्यार आनी उरलां कितें?